घबरा के फिजा गुजरी और दौर नया आया इंसान के जीवन में एक। हाय हॅलो नमस्कार सगळ्यांक आमचे प्रणाम। आज करमेलगुडा थावन आनी एका जाग्याक आमी पयन करना आसाव। करमेलगुडा थावन सुरतकलाक कोंकणी मान्यच्या दिसाचो संभ्रम ह्या दिसांनी आमी करना आसाव आनी भाशेचो महत्व समजून घेत आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या मालगड्यांनी वापरलेल्यो वस्तू थोडे आमी पळयल्या, थोडे आमी पळोवंक नात, पूण त्यो खंयच्यो पुरा संगत्यो वस्तू आसात आनी खंयच्यो पुरा संगती तांणी वापरलेल्यो आसात त्या खातीर जानवायचें घर पळोवंक आमी सुरतकलाक वेच्या वाटेर आसा आनी म्हज्या सांगात आसा बाब विल्सन तावरो, देव पवण्याचो डिरेक्टर आयका सांगात दिवन आसा। थंयसर त्या जानवायच्या घरान खंयच्यो पुरा संगती आसात ते पळोवंक तुमी अत्रे गुण आसात म्हणून आमी चिंता आनी अखेर पर्यंत हो व्लॉग तुमी पळया आनी तुमचो सांगात आमकां दिया। थंयसर कितें सर वस्तू आसात तें थंयसर गेल्या उपरांत आमी तुमकां दाखयतले। हो व्लॉग पळोवंक विसर नाकात। मोगल वीक्षकांनो, हांव आज सुरतकल येवन पावल्या। सुरतकल इगर्जितान इल्ले इशीन हांगासर इंदिरा कॅन्टीन आसा। हांगा म्हज्या फाटल्यान तुमी हांगा बिल्डींग पळयतात, हांगा सिटी गोल्ड आसा, बाटा शोरूम आसा। हांगासर आसची विजडम हावस। सो हांगासर हांव येवन पावल्या। येया विजडम हावसाक या, कशें आसा म्हण एक्सप्लोर करन या, येया। सो तुमी हांगा येवन पावतना थंयसर तुमकां मेळटा विजडम हावस। सो येया भितर या आमी। आनी हांगासर हांव येवन पावलें एका जाग्याक। ह्या जाग्याचें तें नांव आसा ज्ञानदमने, म्हणल्यार विजडम हावस म्हणून। विजडम हावस म्हणल्यार कितें म्हूण तुमी चिंतून आसूंक पुरो। हांगासर आमी पळयता साबार पोरण्यो वस्तू एका मानेस्तान जमो करून दवरल्यात। आमच्या मालगड्यांनी वपारल्यो वस्तू मुखल्या पिळगेक कळाजे ते काल्याक यूज करनासली, ताचो म्हत्व कितें म्हूण कळाचें म्हणल्यार इराद्यान एका मानेस्तान हांगासर पुरो पोरण्यो वस्तू एकठांय करून ह्या विजडम हावजार दवरल्यात। येया तर ह्या मानेस्ताक आमी मेळया आनी चड माहिती आमी जोडून घेवया। मुगाल वीक्षकांनो, आमचे सोमे आसा मानेस्त जॉन एफ कॅनडी सुरतकलचो। सर नमस्ते। नमस्ते, कशे आसात? आं बरो। तुमचें नांव आयकतना म्हाका विचित्र जालें। ह्या नांवा फाटलें रहस्य आमकां सांगयत गी, जॉन एफ कॅनडी। हांव म्हळ्यार 63 2 तारीख डिसेंबरांत जल्मलो। त्या वर्सा अमेरिकेचो प्रेसिडेंट गुळो घालून मेल्ल्यान तें पाद्रापान आनी पप्पान परत मेळून तें नांव दवरलें। ओके, आतां हें तुमचें विजडम हावस पळयतना म्हाका हांवें चिंतलें इल्लें वस्तू आसूंक पुरो। हांगा साबार एक हजाराच्या चड आसात म्हूण चिंता। चड केदळ स्टार्ट केल्लें तुमी एकठांय करचें काम? करून उण्यार उणें एक 18 वर्सां जालीं। ओके, 18 वर्सां। हय, आनी म्हाका कांय पयलें इंट्रस्ट नासलें। एक दीस सुरतकलच्या फिरगेजींत एंटोनी पद्राप आसतना एक मालगाडयेच्या घरा कितें कितें आसा पळय, एक तांणी एक ग्रावंडार एक पोरण्यो वस्तूचें एक म्युझियम टायप केलें, तांणी एक वस्तूचें प्रदर्शन केलें। तें हांवूय गेल्लो पळोवंक। म्हजे इल्ले कॉयनां आहले तेय दिल्यो। मागीर तें पळोवन म्हाकाय मागीर हांवें चिंतलें धर्माक कित्याक आनीच्या पिळगीच्या भुरग्यांक हांवें कितें जमो दवरून वचो म्हूण एक इंट्रस्टान हांवें मागीर तेंय तावन सुरू केलें। ओके, तशें जालें आतां तें इल्लें इल्लें करून आतां इतले वस्तू हांवें जमा केल्यात। तुमचो उद्देश मस्त बरो आसा। तुमी एकठांय केल्ली फस्ट वस्तू खंयची? हांगासर मस्त वस्तू आसा, फस्ट खंयची? फस्ट वस्तू केल्ली थंय एक नविलू दिसता। ओके, ती म्हजी फस्ट ती। ओके, फस्ट केल्ली वस्तू ते केल्ल्या मागीर मागीर एक एक वस्तू सुरू केल्या हांवें। ओके, आतां पळयता हांगा मुस्तू वस्तू आसा ते तुमकां खंयच्यान एकठांय केल्ल्यो तुमी? तें सांगूंक जायना कशें की म्हळ्यार आमी आतां इल्ले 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 म्हणटा ना न्ही, एक वस्तू एक पळयतना एक कणग्या म्हूण जाता, तशें मागीर ते आमगे पयशे पळोवंक जायना, ते कितें म्हळ्यार मतीक समाधानी आसना, तशें तशेंच करून दवरून जमा जाल्ल्यो वस्तू आतां अशे जाल्यात. ओके, हांगा आतां विजिटर्स येवनूच आसतात गी? वय येतात, काल एक 10-12 जाण आयिल्ले बजपेचे. ओके, टायमींग कशें सर तुमचें? टायमींग म्हणजे बुधवारा मात ओपन आसचें. ओके, बुधवारा सकाळी 8 तावन 1 6 म्हणसर आसता. ओके ओके, मागीर दुसऱ्या टायमार खंय आसा तर जाल्यार फोन केल्यार हांव ओपन करून विक्षणेक दवरता. ओके ओके, एंट्री फीज आनी काले? ना, फ्री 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 न्ही. वय. फस्ट जमो केल्ले तुमी नाविलू म्हणलें पिकॉक हांगासर आसा, ताचें तानंतर स्टार्ट करया आमी. सांगा सर इल्लें ताच्या विशयान. ते जाल्यार तुका ते एक एक व्यक्तीन दिल्लें तें कलेक्शन दवर तुका मेळना म्हणून दिल्लें तें, ताच्या मागीर ताका वय येदोळ मसुरी तें पो तें मेळ्ळ्या मागीर तेली वस्तू खंय पळोवना ती फोटो ती 100 वर्सां जाली. ओके, वय. मागीर हें तुका गोवाचे 50 वर्सां जाली. पळया मॅच बॉक्साचे स्टिकर जमे जमा करून दवरला. हांव ल्हान आसतना म्हाका ही सवय आयली स्टॅम्प्स ಒಟ್ಟು करची. This is nice. मागीर हें तुका 1057 ತನ 95 ಮುಸುರು ನಂಬराचे इस्वीचे नोटी पूरा पूरा 95 मुसुरा प्रिंट जाल्ले. हे तुजे कॉयन पुरा 20 पैसे वट्टे मुक्कालू रुबी पैसा देडकी पूरा हे कॉयना. आनी तो स्विच बोर्ड आदले ते आदले की तो ग्लास फोटो ताका 50 वर्सां उतरले ते जाल्यार वय त्या जाल्यार 16 रुपये दिवन पप्पान 2 फोटो हाडून आयलो त्या टायमार. 50 वर्सां पयलें 16 रुपये दिवन 16 रुपये दिवन 2 फोटो हाडून आयलो त्या जाल्यार एक मात ग्लास सगळो पडून फुटलो. मागीर आदले नोट हे एग्रीमेंट पेपर्स हे पयलेंचे आदले तुजे 100 वर्सां पयलेंचे पुरा स्टॅम्प्स हे तें एल आर लायसन्स तें 64 इस्वीचें. हय. मागीर तुजे 34 इस्वींत महात्मा गांधी इगर्जीक खंयच्या आयन मिटिंगाक लेटर. ओल्ड मॅच बॉक्साचे ताचे भायले कवर आनी कितें दवरलां 1835 तन आसा हांगासर. इंडियाचे स्टॅम्प हे ब्रिटीश निब्बू मागीर पुस्तकां. ओके, इंक पेनाचे निब्बा पळया मोगाचे न्हू ल्हान आसतना यूज करनासली हाडे मस्त ओल्ड. हे 1951 गे सर मागीर पुस्तकां आतांची भुरगीं यूज करना, जस्ट गुगलार घाल मेळटा मागीर कॉपी करून येता तांकां पळया. ही पप्पान पांय फाटल्या काट करून कबाट केलें. ओके, हाका नेरून एक 300-400 वर्सां उतरली. ओ चेस कॉयन आदले हे पुरा आमच्या आबाच्या टायमाचे. ओके, मागीर अंतू तुका तो पातूर ताळेगरी तुळू लिपींत पौराणिक विशयांत. ओके, मागीर पेन्ना इंक बोटलो 61 इस्वीचें स्टॅम्प तें. हय. मागीर अंतू आदले बटन आनी तुजे मुदयो पुरा वेरायटी. हय. मागीर वॉच आनी तुजे दुर्बिणा पुरा अशें तें येतना कॉयना नोट मेळटात तुका इंडियाच्यो ब्रिटीश आनी पुरा. 1970 आसात नोट, 85 69 आसात, 100 रुपयाचे तुजे कॉयन आदली ब्रिटीश रायाची पुरा. आनी तो पुरो सुरयो पुरा आदल्यो. तशेंच आदी सगळें हें पुरा आतां पेटयो आनी तुका थोडे वस्तू आतां. आतां कितली वर्सां जावन आसतीत ताका? एक 700 वर्सां जातीत. तितलें पोरणे? तितलें पोरणे. मागीर तुजें थोडा कॉयना तुज्याची पुरा आतां. आल्तारा. मागीर तुजे पटेला पेटिगे बॉक्स आनी थोडे बूक डायरी आनी दवरले आतां 49 इस्वीचे. नेहरू आदलो फोटो हे 33 डायरी. मागीर रुखाचे वणो वयर बुतयो आहात पुरा वेरायटी वेरायटी बुतयो आहात डब्बे बुतयो पुरा. आनी आदले पितलीचे सायकल पंप आनी पुरा. मागीर चन्ने मणे मागीर पाळ्ळें आदलें तुजे वयर रुखाचे मांड मागीर तुजें स्टँड आनी हें कोयती धरचें दापणी आसात कुलेरे आसात ताचे ओटको दीपकंबा आसा. मागीर कैतलो हें घालें म्हणटा ताका आदाळो आदाळो आसा कांतनें तोय आदोळो कांतनें. ओ आकृती विचित्र आसा काण्णे. मागीर सकयल तुका हें आसा फिल्टराचें मातयेचें मातयेचें. ह्या कडल्यान उदकाचें प्लान आमगेर आसा एक पोरणें. मागीर तुजे चकलीचें चकली हें करचें आनी तुजें रिवाण हें तुजें पुलां दवरून वय वय फुलां दवरतात म्हळ्यार तुका अशें तुका हें जाता तें करून जाता. हो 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 दोन तरांनी यूज करी न्ही. वा वा नायस. हो दोन तरांनी यूज करी. ओके मेक बुट्टे बरी दरी येत वा प्लेटी बरी प्लेट बरी दरी येत. सामांडो आनी सामांडो सेर आनी बटयो कुरपोणी आसा आनी तुका सवको आनी वयर आहा थोडे पाळ्ळी तोंदूर वय हळशी आसा. तांबे मंद्री आदली मंद्री आदली आनी लुकडाची सत्री ती आदली वय. आदली रुखाची एक रुखाची आतोळाचें मेळटा ती मेळूना म्हाका. ताची काडी आनी पुरो रुखाड इतली वर्सां जाल्यार पाड जायना ही बरी आसा बरी. वय इम्ब्रा मातयेचे ना रुखाचे ते रुखाचे न्ही. ओके इजी चारणी आतां आनी कोळिंद्राचो गोड हो कोळिंद्राचो गोड उंदराचो कातर टायप बोतलो एका 300 वर्सां जालें आमच्या घरचो लोटो पयलीं फाटल्या भशेन बांय आहली आमची. आनी वयर तुजे आयदनां पुरो तांब्याची पुरो आसा घडयाळ आनी ग्लास आनी खंयचे पोरणे घडयाळ सर मस्त आसा ते म्हणलें पोरणें म्हळ्यार तुका तें घडयाळ ते सेकंड वन दिसता न्ही 150 वर्सां उतरली म्हणून. ओके ओके तें ओल्ड त्या भशेचें हें ग्रामफोन बरो इस्त्री पेट्टी बुडकुले उंडली थंयचे मुखार पुरा. मागीर सुरीचे आयटम शेलोणीचे आयटम आनी नंतर कॅमेरा गाडी घडयाळ टायम पीस मोबायल पेजर आदले कॅमेरा पूरा आसात. मागीर प्रोजेक्ट आहात प्रोजेक्टर आदले फोन आहात. इशीनी आसा. मागीर तुमकां इशीन पतोरांनी आहात हेणे पतोर आहात तुजे आदले पुरा वेरायटी पतोर आहात दिवे पुरा आदले पुरा. हे दुदाची बोतल्यो भुरग्यांक 50 वर्सां पयलींचे आनी शिरिंजी दिवची इंजेक्शन मातयेचें शिरिंजी मात चेंज करचें न्हू. रोज काडटात हय हे आदल्यो बोतल्यो. ओ पेप्सीची कोको कोलाची आसा बोतल. अमूल अमूल दुदाच्यो बोतल्यो ह्यो दुदाच्यो बोतल्यो. वय हे पेप्सी आनी कोको कोलाची कितली वर्सां जाय सर आदले? ताका एक 40 35 40 वर्सां जाती. ओके गोळी सोडाची बोटली आसा आदली ती वेरायटी पुरा आतां. मागीर मातयेन केल्लें 600 वर्सां पयलींचें ती माती आनी अस्तीची शेणां न्ही तातूंत करून करून भरसून आसलें रायाच्या टायमार करून विकून आहलें. ओके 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 माती आनी हस्तीचें शेण भरसून. ओके मागीर कॅलेंडर हे म्हणजे जाल्लो दीस इसवी त्या वर्साचें. ओके आनी तुजें हें प्रगती कार्ड प्रजावाणी पुरात ही हार्मोनी आनी टायप मशीन कंप्युटर आनी पुरात ह्या शिकल 1969 कंप्युटर लायन मुसर केला रेडियो आनी फॅन पुरा काडयत मागीर वयली काडयत. ओके पयलींची पिग्गी बँक आतां पुरा वय पिग्गी बँक ही पुरा पुजा कोपाची वस्तू. वय कॅन्डलां करची पुजा हें करची पुरा. आतां भुरग्यांक पयला ती गाडी मेळना म्हूण त्या धाकटी एक तशें आसा म्हणजे दाखोवंक एक 2 अशे आयटम दवरले आतां कित्याक म्हळ्यार आतां बैलाची गाडी पळोवन बारी उणें मेळटा. हे कंप्युटर 69 टीव्ही पोरणी आवय 1970ची टीव्ही आसा हांगा रेडियो आसत रेडियो मस्त व्हड आसा रेडियो फॅन आसले ब्रिटीश फॅन ते सिलिंग फॅन ओके ये ब्रिटिश फॅन गी ये ब्रिटिश फॅन एंगी ओके ओके 35 केजी आते एंगी ओके हे मागीर कितलेचे आयटम आहात क्रिसमसाक हें पुरो करचें मागीर पुरा वय मागीर तुजें जग च्याचे फिल्टर दुदाचें कॅनां कुर्तें म्हणतात न्ही कुट्टें वय ते जाल्यार तुका तीन 1 लिटर जाय जाल्यार 3 कुट्टे घालताली आनी बश्यो तुज्यो काश्याच्यो बश्यो पुरो आदी जेवंक पुरो यूज करताली आनी तुजें कांदे आनी तूं कांदे आहा ती वेरायटी कांदे थंय मागीर तुका तें पाणपोड खावन वय वय कुट्टांडी म्हळ्यार काले आमच्यान काले म्हणटात न्हू गुत्तना आनी रायपुरा हय तांतूं बिगां बिगां आतां आदली आदली बिगां सेर पाव आनी तुजें तेल सगळें आयटम आनी पतोर आहा ताचे हय तक्काडीचे पतोर मागीर तुजें हुक्का आनी पुरा ब्रिटिशाचे कॅप आसा हांगासर ब्रिटिशांनी यूज केल्ले कॅप आसा वय इतल्यो वस्तू संग्रह करूंक वय दवरताली वय वय सोमा गॅस लायट लायटीन वय वय आनी तशेंच ह्या भशेन बेबी गॅस लायट म्हणून रेल्वेचे रेल्वेचे मस्त आसात वय आतां खंयचे म्हणजे कॅमेरा तुमी यूज केला की वय तुका सादारण हे पुरा यूज केल्ले कॅमेरा ओके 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 ते रोल कॅमेरा रोल कॅमेरा म्हळ्यार तुजे प्लास्टीक रोल मागीर हेंय पळयलें पेपर रोली पळयला मागीर तें पळोवना यूज करूं ना जाल्यार पळयला पेपर ओके पेपर रोल म्हळ्यार हे रोल आहा पळय हे पेपर रोलाचें हें तें स्टीक तें कितलो टायम लागला सर तुमकां हे पुरा एकठांय करूंक इतल्यो वस्तू एक सादारण 18 वर्सां जाल्यां इल्लें इल्लें म्हणून वय ओके तुमी हांगा स्टार्ट करना हें पुरा सेटअप करून ना हें तुका पयलें थंय आहलें दुसऱ्या दुसऱ्या नळ्याच्या घरा आहलें ओके ओके थंय जावन मागीर फ्लॅट जाताना तुका थंय बिल्डिंगार भाड्याक हें करून थंय राव गेलें मागीर हांगा तुका कोरोनाच्या टायमार हांगा सेट जालें 4 वर्सां जाती ती व्हडली 4 वर्सां जालीं तर हांगा शिफ्ट 4-5 वर्सां जाली ओके ते पुरा घर बनचे पुरा आदली वस्तू पुरा वय वय तुमकां कोण सपोर्ट करता फॅमिली तर बॉस पुताक इल्लें इंट्रस्ट आहा ओके वय मागीर म्हज्या पुताक तितलें घेना जाल्यार खंय पळयतात म्हूण एक धैर्य कोणी नंतर कोणी येता येता जाल्यार एक वस्तू एक सांबाळून उरतीत म्हणून आदल्यानी कोळशे आतां आनी वेरायटी वेरायटी पतोर शंका पुरा आनी सायकलाचे लायट सायकलाचो बॉक्स बॉक्स पुरा आदल्या सायकलाचे पुरा डायनाम तो हें तुका हें गुंडिल्यार आनी तुका करंट पास जाता ग्रामफोन तितलें म्हणजे तशें जाता करंट पास जाल्या लक्षान तुका तो हेडलायट वो हेडलायट ओके हेडलायटान तुका लायट लायट ओके तूं कितलें स्लो पेडल करशी जाल्यार हे लायट डीम जाता हां हां तशें तुमी घराक जानवायचें घर म्हूण नांव दवरलें सार्थक म्हूण येत तिमिंगिला तिमिंगिलाची आडा न्ही ओके 200 वर्सां पयलीं पयलीं पप्पाची मिलिटरीची कॅप ओके ओके लेदर प्युअर आनी बूक आहा 2-3 मेडलां बाप्पाचे आहा. ओके इल्ले तुमच्या पप्पा विशयान सांगयत गी. पप्पा विशयान म्हळ्यार तेंत पयलें मिलिट्रीक 10वी जावन पुरो शिकून मागीर मिलिट्रीक सरवलो. ओके मागीर असो इल्लें सर्वीस करून आंगडी एक आंगड दवरली फ्रेमाची ती एक 20 वर्सां 30 वर्सां म्हणसर केली. मागीर घरांत घरचें काम ती करून सुरू केलें. हे पुरो टॉर्च पुरो आदले हय चेन्नय माणे पिकली. थोडे रायाचे पुरो हय पयल्यांची अस्तीची घंट मागीर गायक गायक बांदची घंट घांट ती. पुरा यूज करतना वापरचेलो वस्तू हांगा आसात. रेकॉर्डाचे एक जरा हां हांगा आसा न्ही गे. ओके मागीर आदल्यो पेटयो पुरा मिलिटरीची पेटी. ओके 1940ची. हय मागीर तुजे आदले भांगर धरचे आनी कसर आनी पुरो धरचे डब्बे चिमण्यो आदले आदली पेटयो पुरा. मागीर आमचो थोडे पुरो आयदनां आहा. तांब्याचे मस्त आसा ते आयदनां. मागीर तुजें हें लोंगडाचें कोटींग आदी जेवंक पुरो यूज करताले ते हे पुरो आतां पळोवंक मेळना. वय पुरो लोंगटाचे लोंगटाची कोटींग त्यो आतां जाल्यार कितले हें जाल्यार मेळटा हें मेळना. हें लाकडी करचें आदी पुरो तुका लाकडी करतना तितून तुका नंबर आसतात नंबर घालता ते आतां अशें गुंडोवचें. ओके अशें गुंडयतना अशें बॉल येता तशें तूं कितले नंबर जाय तितलें काडये. ओके हे बरो पळोवंक मेळचें बरो फर्स्ट टायम पळोवचें. पोस्ट पोस्ट बॉक्स हो. ओके हें तुका लागता पोस्ट बॉक्स लागता आनी बरो धरूंक इंक बॉटल धरूंक पुरा. आनी हे तुजे पोस्ट ऑफिसाचें बरें आसलें हें तुका पूड हें पूड मेस्तर. आनी हे बरो तुका लायट आनी बरो आहा वयर ते बतल्यो सेंटाच्या हा काल म्हणटा ताका ऊद गी ऊद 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 बंद आसा गी. ती खंयची गोत्ता ती म्हणजे 20 वर्सां जाणा हें तुका एकत्तान तूं हें केलां हें रिंग अंतून बारी अंतून अंतू काडूंक जायना. ओके ह्या रुखांतच तुका रिंग करून दिलां तूं. हो ते भायर काडूंक जायना जायना अशें केलां. मागीर तुजे आपय करचे पळय आनी हाच्यो बश्यो तुज्यो मातयेच्यो बश्यो आतां इंग्लंड पुरा आहा इंक बोटली पुरा. आनी पेपर आहात कन्नड आनी Navabharat Indian Express Deccan Herald 63 64 paper 64 paper 71 paper 70 paper. आनी हे की पंची पुरा आदले. ओके ते रियली ओरिजिनल ते मागीर गव्हर्मेंटांनी बॅन केलें तें करून जावन. ओके ओके ओरिजिनल ते हें ते मूय आनी पुरा. वय वय मोवाचे मूस आसा पुरा आसा. वय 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 जोरलोय आसा. हे लंकेश पत्रिका आनी उदय आनी मुंगार. आनी तुका 7 7 पदां आहात एका सायडीन एका सायडीन 7 आहात. ओके घबरा के फिजा गुजरी और दौर नया आया इंसान के जीवन में एक रंग. हे तुका नेक्स्ट पद जाय जाल्यार हांगा काडना ह्या कुशीन दवरी दुसरें पद येता. एक सायड सो आसा जाल्यार नेक्स्ट सायड सो आसा पदां. ते म्हळ्यार अशें परतून घालचें गे ना तुका नाका जाल्यार परतून हें उलटा करून घाल्यार ओके तुका नेक्स्ट दुसरी पदां येता. दुसरी पदां येतात. किती झाडाचे सर? म्हाका एक 60-70 वर्सां जाली. 70 वर्सां जाली. हे तुका पळोवंक मेळचें बारुणे. पळयलें फर्स्ट टायम. यही दिन है मस्ती के दिन, यही दिन है मस्ती के दिन. आनी हे आतां सायकल हें दाखयलें पळय डायनामो. ओके. तशेंच अंतू मात तुका एक कॅसेट हे पडल्यार फुट्टा फुटल्या ही. ओके. ही अंतू एक अंतू एक आसची कॅसेट. अंतू तुका काल ही सुवी आहा पळय वय म्हळ्यार ही सुवी आहा न्ही, ही धरल्यार मात चेंज करचें पडटा. ओके ओके. हे धरल्या आयिल्ली जाल्यार आतां अंतू जाता दोन जाणां. हें तुका वय हें तुका अशें की गुंडिताना तुका भितरलें मोटर एका म्हळ्यार सायकलान आमी कशें वचतना तुका करंट पास जाता पळय, हेतूंत तुजें लॉक आहा तें एक. ओके ओके. हें ऑन केल्लें तुका पोतां तुजी स्टार्ट जाता. म्हाका खंयगी दुसऱ्याच संवसाराक गेल्ले बरी जावन आसा. हांगातान 2025 तांकां खंयगी 1970सार दवरले बरी जावन आसा. जस्ट सुपर्ब जायत गी तुमी येजेत तांकां कुटुंबा समेत ह्या भुरग्यांक आपोवन हाडा ह्या पोरण्या वस्तू विशयान मायत तांकां दिजेत. दुसऱ्या टायमार जाल्यार नंबरान फोन करून येवचें पडटा. ओके ओके. तुका तशेंच तातूंत तुका आनी एक सायड येता. ओके. मागीर ही तुका रनिंग येता, ही तुका की दिवचें तें. ओके. सुविधा एकूच आसची सर? सेम. सेम. शैली कन्नड मीडियमाचे मागीर येणपाई कॉलेजीचे तांकां इल्लें बैल येयल्यो वस्तू दिल्ल्यो तांकां पळोवन ते परत खुशी जाली आनी कॉयन्स आनी पळोवन भितरल्यो वस्तू हांव भायर व्हरना, भायर हाडलें डायजेस्ट करून एग्जिबिशन जाय जाल्यार दिता. हांगाच भितरले कल्ले काडना कित्याक हांगा तुका जाण येता आतां पळोवंक तशें तुका एक वस्त काडल्यार तांकां दिसता. तुमी आयिल्ल्याक मस्त देव बरें करूं. आमी आतां आज कोंकणी मान्यता दिवस संभ्रम म्हूण आसा. आमच्या कोंकणी लोकांक तुमी आमची कोंकणी संस्कृती व्हरूंक इतलें पुरा केलां आनी मुस्तू जाणांक आमच्या विशयान कळीत ना मोगाच्यान. तुमी हांकां फर्स्ट टायम पळोवचें जाल्यार हांगा येया, विजीट करा, मुस्तू जानवाय मेळटा. भुरग्यांक आपोवन हाडा प्रत्येक तरान मुस्तू जानवाय मेळटा तुमकां. सो कोंकणी मान्यता दिवसा विशयांत सर तुमची दोन उतरां. म्हणजे म्हळ्यार तुमचें प्रोग्राम बऱ्या रितीन जावं दी म्हणून हांव एक देवा कडेन बरें मागता. तुमी आतां इतल्या वर्सां नुस्तं वस्तू हांगा संग्रह केल्यात, तुमकां खंय म्हण रेकॉग्निशन मेळ्ळां गी सर? म्हळ्यार हांव पयलां म्हळ्यार हांव वचून म्हळ्यार एक म्हळ्यार पोरी पेपर लॉट क्लबाच्यान सन्मान आमी केल्लो. ओके, हांगा एक पळयला हांवें 2017 पेपर कटिंग. आयच्या पेपर. ओके. मागीर मुस्त कडेन आपयल्यार वचना कित्याक म्हणजे ते तांचे विशयांत ओल्ड आयटम जशें उलोवंक येया म्हणल्याक हांव गेल्लो तशें थंय मागीर एक ल्हान म्हणटार एक सन्मान केलें आनी फोटो आयलो पेपर. आनी तशेंच म्हजें एक 30 वर्सां पयलें समाज सेवे म्हळ्यार आदीं बारी भोंगान गेल्लें एक जवान उणें करून लोकांक मस्त सेवा दिल्या हांवें. ओके ओके मात्र तें 10 जाणांक एक पळोवंक एक शाबासगिरी करलें न्ही म्हज्या एक मतीच्यान तुवें एक केल्लें हें पुरो रेकॉर्ड पुरो हांवें पुरो दवरलां हांवें. ओके ओके आदली पुरो इस्कॉलाच्या भुरग्यांक युनिफॉर्म आश्रमाक दोळ्यांचे कॅम्प हेल्थ कॅम्प बरें शिकतल्या भुरग्यांक बरें हें कर आनी तुजें तुमचो कटिंग पेपराचें दवरलां हांवें उडासाक पूरा पेपर पूरा पेपर कटिंग पुरो पेपर आयिल्ल्याचें पुरो दवरलां. 2003 2005 30 वर्सां मुसर हांवें केलां हें. ओके पुरो प्रोग्राम पुरो हें केलां इस्कॉलच्या भुरग्यांक जावं दी आश्रमाचें पुरो. ओके आनी दोळ्यांच्या कॅम्पाचें हँडबेल आनी पुरो उडासाक दवरलां पुरो आनी ब्लड ग्रुप कॅम्प कॅम्प डोनेशन कॅम्पाचें आनी दांताचें पुरो. हय हें म्हळ्यार हांवें तें हय तें पुरो आदी पुरो हय तांचे वेंडलॉकाचें तांचें एक सर्टिफिकेट आमकां एक केल्ल्याक एक thanks letter आनी पुरो दिल्लें आसा. कितले कितले मस्त जाण सादारण 900 लोकांक मसोर तुजें ऑपरेशनाचें पुरो केलां आमी. आनी तशेंच अंतू गोवोरमेंटाचें अंतू एक हेल्थ सर्वीस म्हणून पोलियो पल्स पोलियोचें पायलेरियाचें ताका एक हेल्प केलां हांवें वचून 12 वर्सां मसर केलां. हें चित्रापूर येल्लें हय थंय येल्लें तांणी हें केलें एक हप्तो आहलो थंय. हे माई म्हजी माई तेचे ताचे विशयांत एक खंयच्या हय अंतू खंयच्या विशयांत दिवो ताच्या विशयांत आयिल्लें. हय थंय आयिल्लें दोनी उट्टूक आयिल्लें. हें विजय कॉलेजीच्या बुकांत आयिल्लें. हें तुका विद्यादायिनी येल्ल्याक तांणी thanks letter दिल्लें आमकां. हय हें साहित्य संमेळनाचें कन्नड साहित्य संमेळनाचें मेळ्ळां तांकां प्रमाणपत्र हांगासर पळयत दक्षिण कन्नड कन्नड साहित्य संमेळनाचें. मागीर पुरो इस्कॉलचें पुरो आतां thanks लेटराचें येल्ल्याक पुरो वस्तू पुरो व्हरून येयलो पयलें. ओके ओके गोविंदास कॉलेजींत 2-3 दीस हें मांय कडेन इनॉग्रेशन केल्लें पयलें आदलें वस्तू मांय कडेन तें इनॉग्रेशन केलें. हें नॅशनल तुज्याचें पल्स पोलियोचें हें म्हाका एक सन्मान केल्लो पुरा 6 जाणांक 2018. हय साहित्य संमेळनाचें अंतून केल्लो. हय मागीर नॅशनल तुजें पल्स पोलियोचें वर्सा वर्स एक सर्टिफिकेट दिवनूच आसतात ते गुडासाक. आनी पायलेरीचें हें केलां हांवें तशें 12 वर्सां मसर हांवें हें केलां तशें पुरो सर्टिफिकेट हांवें एक दवरलें दवरलें. हय इतले बरे कन सर्टिफिकेट आनी कोणी दवरनात मोगाच्या न्हू आनी कितले बरे कन जागृतायेन दवरल्यात. रियली ग्रेट सर तुमी. कॅसेटूय आसात न्ही पोरण्यो तुमचे कडेन? वय म्हजे कडेन हाची कॅसेट आहा तुमचो मस्त आहा आनी तुजे एक कॅसेट इल्ले दवरल्यात आनी मेळनात म्हणून दवरल्यात हांवें. ओके ओके ती कुंगडाची तांतयां 72आची घरची आमची 1000 कुंगडां आहली ती धाकटी तांतयां तुका पयलें तांतयां दवरतना ल्हान दवरची मागीर ती जून जाल्ले मागीर तांतयां 2 दिसां एक पटी 3 दिसां एक पटी उडुडली ताजे भितर तांचे बोल मात्र 2-2 आसतात भितरला काडला होल करून काडला ना जाल्यार तुका गाणीन रावूं. 1972 वय 72आची आमची घरचींत. अच्छा वयर आर्ट केला? वय ते अंकलान केल्लें. हांगासर पळय तांतया वयर आर्ट केला बरें कन हें तेदळात केल्लें गी? वय तेदळात केल्लें तेदळा. ओके ओके हें म्हळ्यार घरच्या शोगे दिन ताल्लें मागीर हांवें हांगा हाडून दवरलें तें रुखाचें. हें रुखाचें बारी खुशी जाली कित्याक म्हळ्यार तुमकां एक हाच्या विशयांत एक पळोवन एक तुका अणभव मेळ्ळो. आमी टिवीर खंयच्यान पळय पळोवचें की खुद्द येवन पळयल्यार तेका अणभव मेळचे आनी आदलो एक उडास सामकें परतून रिपीट जावन येता आनी त्या भुरग्यांक तें एक पळोवंक मेळना म्हणल्या उद्देशांत एक कलेक्शन केल्लें. आनी मागीर कित्याक म्हळ्यार फ्री केलां कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक आमी तें पयल्यान कलेक्शन करतना फ्री करून एक लोकांक एक प्रचार करचे म्हणले उद्देश केला. ही संस्कृती उरोच्या कार्यान तुमचें काम कितें आसा आनी की मुंदारून वचून दी. तुमकां सर बरें मागता, बाळकाजूचे आशिर्वाद तुमचेर मागता आनी कोंकणी मान्यते दिवसाचे परबी तुमकां पाठयता. Thank you, thank you so much. मोगाच्या वीक्षकांनो, तुमी या तुमच्या कुटुंबाच्या हांगा आपोवन हाडा, प्रत्येक जावन भुरग्यांक आपोवन हाडा. भारी बरें आसा, तुमकां एक्सपिरियन्स मेळटा, मस्त नॉलेज मेळटा आनी सर प्रत्येक रितीन कितें खंयचें केदाळाचें हर एक जानवाय तुमकां दिता. सो आयसो आंगठो तुमकां रुसलो म्हूण चिंता सुखान आसतना हे व्हिडियो तुमच्या कुटुंबा संगी फिरगजगारा संगी शेअर करा. पळयत रावा कार्मेल किरण मिडिया. सुमेश सांग, देव बरें करूं.